हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आयची जी हांवें कविता बरयल्या ती फक्त एकाच कारणा खातीर बरयल्या की घरां मोडलीं न्हू तेन्ना हांवें दोन बायलांक रडटना पळयलीं आनी दोनूय तेंचीच घरां आनी घोव तेंकां धरून समजयताले की आसो न्ही गो, देव पळोवन घेतलो कितें तें म्हणून. सो ती बायलां रडटना खूब वायट दिसलें सारकें. आनी एक तर शिवोलेची जी आमची आजी कितें इतली वयस्कर जाणटी बायल ती ज्या पद्दतीन तिणी दुखां काडली न्हू आनी थंय शब्दच नासलेले. हांव इतलो निर्दय न्हू की हें पळोवन वगी रावंक शकता असो. सरकारान राजकारणी बसले ते निर्दय कित्याक सांग, तांकां दया माया ना कोणाची. तांकां दया माया कोणाची आसा? राजस्थानी लोकांची, बिहारी लोकांची, कर्नाटकाच्या लोकांची, महाराष्ट्राच्या लोकांची, हे भायले स्टेटीचे जे लोक आहात तेंची तांकां दया माया आसा. पूण आमच्या गोंयकारांची तांकां दया माया ना, पडोन वचोंक ना तांकां जर पडोन गेल्लेले न्हू जाल्यार आमचे जाणटे लोक अशे रडचे नासले. हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. म्हाजें कर्तव्य जें कितें आहा तें हांव करतलो. कोणी म्हाजेर कितलें एलिगेशन घालूं, कितें करूं, म्हाका तो फरक पडना. कळ्ळें तुका? कितें देवान जी म्हाका शक्ती दिल्या न्हू, ते शक्तीचो बरो वापर करतलो. कवितेचें नांव जावन आसा गोंयकारांची घरां कित्याक रे मोडटा. गोंयकारांची घरां कित्याक रे मोडटा. घर बांदपाक आयुश्य वयता, लोक जल्मभर मेहनत करता, घाम गळयता, कश्ट करता, पोट मारून पयशे सांठयता, उमेदीन एक ल्हानशें घर बांदता, उमेदीन एक ल्हानशें घर बांदता. रावपाक मनशाक घर जाय, जेवपाक जेवण जाय, आंग धांपपाक कपडे जाय. ह्या 3 गोश्टी खातीर मनीस धडपडटा. हेचो विचार राजकारण्यांनी करपाक जाय. कोणाचें घर मोडटना सरकारान विचार करपाक जाय. कोणाचें घर मोडटना सरकारान विचार करपाक जाय. कितें लिगल, कितें इल्लिगल. ओल्ड गोवा बंगलो लिगल, बिर्ला दिसता तें लिगल, चिमलान दिसता तें लिगल, मोती डोंगर लिगल, लालाकी बस्ती लिगल, आनी गोंयकारांची घरां इल्लिगल. आनी गोंयकारांची घरां इल्लिगल जी इतली वर्सां पासून गोंयांत रावत येयले तेंची घरां इल्लिगल. प्रश्न विचारता. घरां तुमी मोडली, सवाशीण दुखां काडून रडली, जाणटी रडली, श्राप दिवपाक लागली, जाणटी रडली, श्राप दिवपाक लागली. अरे कायद्याची जमीन तरी तांकां दिया, अरे कायद्याची जमीन तरी तांकां दिया, मोडच्या पयलीं घर तरी बांदून दिया. अकस्मात येवन घालूं नाका, गोंयकारांचो संवसार पाड घालूं नाका, तांकां बेघर करूं नाका, तांकां बेघर करूं नाका. आमी गोंयकार ह्या मातयेचेर आमचो पयलो अधिकार. आमी गोंयकार ह्या मातयेचेर आमचो पयलो अधिकार. पिढ्यान पिढी आसा हांगा आमचें घरदार, कोणाच्या वाटेक ना आमी. कित्याक पाड घालपाक उठला आमचो संवसार, कित्याक पाड घालपाक उठला आमचो संवसार. अरे तूं राजस्थान्यांक साथ दिता, अरे तूं बिहाऱ्यांक साथ दिता, अरे तूं कर्नाटकावाल्यांक साथ दिता. तेंचे बऱ्या वायटाचो विचार करता. मूळ गोंयकारांची घरां मोडटा, तांकां रस्त्यार हाडटा, कशें रे तुज्या मनाक पडटा. मूळ गोंयकारांची घरां मोडटा, तांकां रस्त्यार हाडटा, कशें रे तुज्या मनाक पडटा. बिल्डरांक दोंगर कापपाक दिता, कोला खातीर डेव्हलपमेंट करता, शेतां पुरून प्रकल्प हाडटा, तळये पुरून काबार करता. आमी गरीब म्हणून आमची घरां मोडटा. हो प्रश्न सामान्य गोंयकार विचारता. हांव आनी पिसो कसो उलयता. कोणा कडेन भीक मागता. हांव आनी पिसो कसो उलयता. कोणा कडेन भीक मागता, कोणाक हांव समजयता. जे देवाचें घर मोडटात, देवाक कंटेनरान थेयता, त्या नराधमा फुड्यान हांव बोब मारता. केन्ना केन्ना हांव चड उलयता कसो दिसता, केन्ना केन्ना हांव म्हाका चड उलयता कसो दिसता. आयज सवाशिणींक तुमी रडयल्या, छातीर हात मारून तेणें श्राप दिल्या. हे श्राप तुमकां लागतले. सत्याचे आमचे जागेकार तेच तुमकां दाखयतले. पळया तुमी कशे हातरून धरतले. देवा बोडगेश्वरा म्हाज्या उल्याक धांव. संकटान आसा त्या गोंयकाराक पाव. आयज तुजी जागृतता दाखोवपाची गरज आसा. आयज तुजी जागृतता आनी तुजें सत्व दाखोवपाची गरज आसा. ह्या राजकारण्यांक बुद्ध शिकोवपाची गरज आसा. हे आयज चड उन्मत्त जाल्लेले आसा, हांकां चड माज येयल्लो आसा. आयचो राजकारणी चड उन्मत्त जाला, हांकां माज येयल्लो आसा. देवा बोडगेश्वरा तूं पाव, आमच्या गोंयकारांच्या उल्याक धांव. देव बरें करूं.